धर्मदूताच्या इतिहासावले वाचप। पाऊल म्हणे तांचो राजा जावन देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं गवाय दिवन म्हणे म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेळ्ळा। सगल्यो म्हज्यो खोशयो तो करतलो। आपली भासावणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवणदार उपजयलो। जोआवान आख्खे इस्रायलाचे पोरचेक जिवीत बदलोवपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली। आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जोआवान म्हळें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय, म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाणाच्यो वाद्यो सोडूंक म्हाका फावना। म्हज्या भावा भयण्यो, अब्राहमाचे कुळयेच्या पुता धुवानो आनी तुमचे मदें देवाक भियेतल्यांनो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला। देवाचे उतर हे प्रसवतपणाचे दीस भरतस एलिझाबेथीन एका चेडक्या भुरग्याक जल्म दिलो। 26 वरान तिचे थंय वर्ती दया दाखयली म्हणली खबर तिच्या शेजाऱ्यांक आनी सैन्यदैऱ्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोषांत वांटिली जाली। उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुनात करूंक आयली आनी ताका जकारी म्हण ताच्या बापायचें नांवच दिवचें आसलें, पूण ताची आवय तें नांव नाका, ताका जोआव म्हण नांव दवरूंक जाय म्हणाली। पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजा मदें कोणच नांव म्हणाली ती तिचे लागीं। तेदवा भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हण ताची कुशी तें बापाय लागीं हात भाशेन ताणें विचारलें। तवळ जकारीन एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जोआव म्हण बरयलें। तें बरपलेवन समेस्त अजाप जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगलाक दिवन तो उलोवंक लागलो। तांच्या शेजारची समेस्त भियेली। ह्या संगतीची खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकल्ली सत्ता ह्या विशयांत चिंतूंक लागली आनी म्हणाली, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत। आनी निजागी सरेस्पराचो हात ताचे सवें आसलो आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो आनी इस्रायलाक आपूण बरकट जातलो तो दीस पर्यंत तो अरण्यांत रावलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान।